जाल्यार जाता तितले बेगीन हे भायले तुवें प्रोडक्ट गोंयान हाडले पळय हे सगळे नाका जाल्ली सोंगां सगळी तांकां बंद कर। तू पेपर केन्ना वाचना, तू केन्ना कितें पळयना, हात वयर काडटा आनी आपणें दिवना पळयात ते कितें ना म्हणजे चीफ मिनिस्टर तो खंयच्या पद्धती प्रमाणे कनेक्शन ना म्हणून सांगूंक शकता तो। चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत ताणें सांगलें की भुतानी वांगडा ना आपणें फोटो काडला तो 1 वर्सा पयलींचो ना भुतानीचो प्रोजेक्ट तो चालू करता सांकवाळे तेका आपणें खंयच हें दिवना परमिशन तेका दिवना आनी ते तुमी काडा म्हणटा कोणें परमिशन दिला ते पळया म्हणटा। म्हाका एक सांगपाचें आसा आमचो हेड ऑफ द फॅमिली आसा तो प्रमोद सावंत चीफ मिनिस्टर तुका जर इतले 6 महिने जाले 7 महिने जाले हे लोक बोवाळ मारतात सांकवाळचे लोक इतले बोवाळ मारून जर तुझ्या कानापर्यंत क्रायम वाले कितेंच जर तुका पावयना जाल्यार कितें म्हणपाचें तुका एक इतले लोक बोवाळ मारतात जाल्यार कित्याक हे भुतानीक लागून बोवाळ मारतात कितें जालें ह्या भुतानीचे म्हणून खरें म्हणल्यार चीफ मिनिस्टरान चौकशी करूंक जाय आसली खंयच चौकशी तो करिना आनी आपल्या खबर ना लोकांनी प्रेसवाल्यांनी विचारलेले हात वयर काडटा आनी मोकळो जाता फायदो कितें तुजो चीफ मिनिस्टर जावन लोक तुका 1 नंबर करप्ट म्हणटा तरी तूं हात म्हणटा तो मी नवेच म्हणटा सगळ्या कामां तुमच्या हितून सगळ्या हितून तो मी नवेच म्हणपाचोच कितें हे संकल्प केला काय कितें तुम्ही प्रत्येक कामाक हांव न्हू म्हणटा अरे पंचायतीन तेका परमिशन दिले कित्याक लागून पंचायतीन परमिशन दिले का म्हणून तू त्या सरपंचाक हाडून विचारले केली चौकशी हे तो व्हडलो प्रोजेक्ट येता 700-800 घरां येता थंयसर आनी इतल्या लोकांचो मूत खंय धाडटलो खंय हे करतलो पयलींच आमकां उदकाक लागून प्रॉब्लेम लायटीक लागून प्रॉब्लेम आमकां सिवरेज लायनीक लागून प्रॉब्लेम रोडाक लागून प्रॉब्लेम कचऱ्याक लागून प्रॉब्लेम सगळे आमकां इतले प्रॉब्लेम आसतना हे भायले लोक हाडून आमच्या हड्ड्यार मारून तेका त्या भुतानीक आपूण फोटो काडून सुद्दां ना म्हणटा तुज्या बंगल्यान पडलेले आसता मरे ते आलतीन UP बिहार सगळेच पळय कोण कोण आसा हरियाणाची गाडी मध्य प्रदेशाची गाडी UPची गाडी पंजाबाची गाडी महाराष्ट्राची गाडी कर्नाटका हेच्याच बंगल्याकडे पडटा मरे सगळे हाय लोक हे सगळे हे खंय कित्याक पडटा आनी हांव तो नूच म्हणटा तो हांवें करूंकच ना म्हणटा अरे तू चौकशी कर चीफ मिनिस्टर म्हणून गोंयचो आसा तू ना जाल्यार रिजायन आनी घरा कडेन बस म्हाका काय लागना हांवें काय करूंक ना म्हणून फोटो खावपाक बरें आसता मरे तुमी सगळे एक जावन कितें एक तुमी गोंयकारांक सारकें दिवंक ना आनी त्या भुतानीक हाडून त्या लोकांचे ते लोकांची घरां आसा कितें आसा भुरग्या बाळ आसा आज आमकां भायल्या लोकांक तुमी हड्ड्यार मारून तुमी दाखोवंक कितें सोदता गोंयकारांक 3,500 स्क्वेअर मिटर आमचे गोंय आसा हे देश माणकुले तेकाच तुमी काबार करून उडयलो कितें दवरला तें तूं सांग म्हाका आनी हांव न्हू म्हणून तूं हात वयर करता कापासतात तुका आसा जाल्यार तूं त्या पंचायतीच्या हांकां बी आपय सरपंचांक बी आपय फायल मागय कितें जाला चौकशी कर तुका क्रायम आनी ते पुलीस थंयसर बंदोबस्ताक धाडटा थंयसर एकट्यान तुका कोणें रिपोर्ट लायलो ना तू पेपर केन्ना वाचना तू केन्ना कितें पळयना हात वयर काडटा आनी आपणें दिवना पळयात ते हे कितें हे कसले झेत कसले म्हाका हांव तुका मागता चीफ मिनिस्टरा कडेन गोंय काबार करपाक तुजो हात मेन आसतलो आनी हे जर तुका तुजेर ब्लेम जर नाका जाल्यार जाता तितले बेगीन हे भायले तुवें प्रोडक्ट गोंयान हाडले पळय हे सगळे नाका जाल्ली सोंगां सगळी तांकां बंद कर तूं अशें तुज्या नांवान बाब म्हणटा दाखय मरे तुजी कापसतात की गोंयान तूं आपूण गोंयकारांनी आपूण हे सगळे लोकांक आपूण हेल्प करता म्हणून कॅन्सल कर तेजे कितें बिला गेलात ते सगळे तेजे तेका परतून धाडा आनी धांवडून घाला दिल्लीचे लोक आमकां सांगता मरे अरे तुम लोग भूतानी को उधर लेके जा रहे हो वो भूतानी तुम्हाला पूरा सत्यानाश करेगा तुमकां सगळ्यांक भूत लायला तेणे तुमकां सगळ्यांक मिनिस्टरांक भूत लायला आनी म्हणूनच हे सगळे पाड पडला हांव सांगूंक सोदता की भूतानीचो जाता तितलो प्रोग्राम सांकवाळे लोकांचो ते गांव इतले सुंदर गांव सगळे हरियाळी आसा असले सगळे काबार करपाक वाटेकरी जायनाकात तुमी आनी अशें गोंय आमचें इल्लें आसा आज आमकां कितें तरी स्वास घेवपाक मेळटा ऑक्सिजन तुमी पळयल्या हेच्या कोरोना वेळार कसो त्रास जाल्लो तो गांवान जंगलान रावले लोक मरोंक ना पण शहरान रावन मेले कित्याक तर तुमची नाशाडी झाडां बिडां कापून सगळे हे केले तुमी झाड लावपाचें नाटक करता तुमी पण झाड लायना अशे व्हडले हांकां बिझनेसमॅनांक हाडून तुमी हड्ड्यार मारता कित्याक तेंचो कचरो घाण सगळे तांकां तेंच्या गांवान रावपाक नाका आमचे गोंय पाड घालपाक तुमी हांगा हाडटा तांकां वचून थंय प्रोजेक्ट करपाक मेळटलो आसा त्यांनी तेंच्या तरी गांवान तेंच्यांनी इल्ले शिल्लक कितें दवरलेले आहा तेंच्यांनी इल्ले शिल्लक काय दवरूं ना म्हणून आमकां बरबाद करूंक येता म्हणजे मागणें आहा चीफ मिनिस्टरा कडेन जाता तितले बेगीन फायली हाड चेक कर कोणे कितें केला तेजेर कारवाई कर आनी भुतानी धाडून दी तेजे भूत बीत सगळे धाडून दी हांगा गोंयसून डिपार्टमेंट लागना मागीर चीफ मिनिस्टर कित्याक आहा हेड मिनिस्टर तूं आहा चीफ मिनिस्टर तू कित्याक हे म्हाका लागना ते म्हाका लागना लोक बोवाळ मारता म्हणजे लास्ट तुज्याच नांवान लोक बोब मारतले तू पळय न्हू खंयचो डिपार्टमेंट आसा शेवटी सायन मारता एका पयशांक लागून तूच मरे फायनान्स आसा तूच मरे तेंचे कितें आसा ते भानगडी तूच करतलो तू नासतना जाल्यार तुवें सीएमाच्या खुर्चेर बसपाचें न्हू तुका लागना बिगना म्हणटा पळय सीएमा कशें बस आसा मरे आवय आनी बापूय हांव एक उदाहरण सांगता आवय बापायन कितें तरी आपले पयलीं करून दवरले आसा पळय भुरगो व्हडलो जालो की बापायचे आसा ते प्रोजेक्ट दवरता थंयच आनी आपले म्हणून कितें नवीन करता
तेन्नाच आमी अशें म्हणटा ते म्हज्या बापायन केल्लें आसा म्हणून कितें आमी सुदारणा करिना त्या घरान आमी सुदारणा करता आमच्या आमच्या बापायन आमकां शिकोवंक ना पण आमी आमच्या भुरग्यांक शिकयता म्हणटा अशें करून फाटली जी पिढ्या तेणें जर काय करूंक ना आमी तेजें करता म्हणटा आनी भुरग्यां फुडें वयता तूं प्रत्येक फाटली फाटले म्हणटा सगळे कुत्रे घेतल्या बेबे माकड घेतले ते तुवें त्याच्यात हेजे मरे सरकारांतले मरे तुवें ते तुका बरें दिसलें मरे तांकां घेवनूच राज्य चलयता मरे तूं आनी कितें उलयता तो हे सरकारान आनी त्या सरकारान लस दिसोंक जाय मेळ्ळें ना म्हणजे चीफ मिनिस्टर तो खंयच्या पद्दती प्रमाणे कनेक्शन ना म्हणून सांगूंक शकता तो तूं म्हाका सांग हेड ऑफ द फॅमिली तो आपले हांग अशें फाफडून कुशीक जाता बोटवो घेताना बरो आहा मरे तो आपूण कित्यानूच ना म्हणटा जाल्यार तपासता तेजी चल त्या बुटांनीचो हे कॅन्सल कर चल तू ना मरे तेतून माझेर आरोप येता म्हाका हे सगळे लोक ऐकयता म्हणून ते सगळे फायली हाड पंचायतीच्यो खंयचे खंयचे आसा ते सगळे हाड आनी सगळ्यांक रेड हे मार आनी काबार कर